हांव ते पुजा नाईक पळय ते कोण आसा आनी ताणें आमच्या सराचेर पळय जो आरोप केल्लो आसा तेजो मडकयच्या सगळ्याच्या वतीन तेजो निशेध व्यक्त करता ताका। तशेंच ताणें पळय एक अशें सराचेर आमचे घातलेलें आसा की सगळे जनतेक खबर आसा की आमचे आमदार कशे ते। ताणें कोणें तरी पळय ताका शिकयलां, ताका कोणें शिकोवन फुडें हाडलां। हांवें कटंब दादा कडेन इतलेंच मागता, जाका कोणें पळय फुडें काडलां तें आनी ताचे फाटल्यान जे कोण आसा तांकां सगळ्यांक लोळयत हाडून हांगा तेणी न्याय करचो आनी आमच्या सराक बरे भशेन हें करचें। ढवळीकर सर हांचेर पुजा नायकान लायिल्ले आसा ते जे आरोप आसा ते सारखेच, म्हणल्यार तितून कांयच तथ्य ना। कारण आमी इतलीं वर्सां सुदीन ढवळीकर सराक वळखता आनी अख्खो गोंयभर लोक तांकां वळखता। आनी हे जॉब स्कॅमाचें जे एक नाटक पळय तेणी केलां, म्हाका इतलेंच देवा कडेन मागपाचें आसा आनी इतलेंच आमी आतां घराणें घातलां की जो कोण ह्या हितून आसा, जो फाटल्यान आसा, जो ताका शिकयता, ताका खरेंच देवान योग्य ती शिक्षा दिवची आनी आमच्या सराक योग्य ते न्याय दिवचे। आमी सध्या सगळे कटंबरार दादाच्या पवित्र जागेचेर उबे आसा। विशय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयभर जो आज सध्या जॉब स्कॅन्डलाचेर बोवाळ चल्ला, ताका लागून आमचो आमदार, आमचो लाडको आमदार सुदीन ढवळीकर आनी ताची फॅमिली, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्त्यांक जे मनस्ताप जाला ते पळोवन सगळे कार्यकर्त्यांक अशें दिसलें की आमकां एक ह्या स्थानार येवन एक बरी एक आमकां न्याय मेळटलो अशें सगळ्यांक धरून आज कटंबरार दादा कडेन येवन आमी एक प्रार्थना केल्ली आसा। प्रार्थना इतलीच की जे पुजा नायक म्हणून कोण पळय पेदें आसा, जी मैना आसा, तिणें तिजे तोंडांतल्यान जे प्रत्येक दिसा वेगळे वेगळे स्टेटमेंट एक पयले एक दिसा दुसरे दिसा चेंज करीत आसता, त्याचे फाटल्यान कोण कोण आसा हें दादान आमकां बेगीनूच हाडून दिवचें अशें आमी घराणें घातलां। तेणें म्हणल्या त्या प्रमाणे तेणें 9 जाणांची कितें ना आपल्या बरोबर 9 जाणां कोण टोळी आसा म्हणून सांगलेली। तितूंतली 2-3 टोळयो सद्या आमकां दिसता की जो एक पत्रकार कितें तरी तेजे तोंडांतल्यान जो ताका प्रॉम्प्ट करतालो, तूं 14 नाशिल्लें मगो, तूं 15 नाशिल्लो, मग तेवूय ते हय म्हणटा थंय, म्हणजे ते घराणें घातलेलें भशेन घालतालें। हो एक जालो। दुसरे 2 अमीत म्हणून दोग जाण एक नांव आसा, 3 जाण अमीत म्हणून। एकटो तो अमीत पयर कितें तरी ताका फाटल्यान सांगतालो तेजी भुरगीं आसा नाजाल्यार ते जीव दितले आशिल्ले। एक विशय सिंपल आसा। एक्चुअली आपणे 17 कोटी घेतले म्हणून सांगलें, एक्चुअली 6वी वेरेचे आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सोर्सीस कडल्यान एक्चुअली 6वी वेरे 5 काय 6 कोटीचो कितें तरी बंगलो बांदला खंय, हे जाले 6 कोटी। मागीर तेजे कडेन 4-5 गाडयो तेज्यो जप्त केले पुलिसांनी, तेजे 2.5 कोटी, म्हणजे 6 आनी 2 8 8.5 कोटी हेच जाले। हे ते 17.5 8.5 कोटी जाले ते मिनिस्टराक खंयच्या पावले काय गेले। 10 कोटीचो हिशोब उरता, हो एक विशय जालो। त्या आदोगादाक हांव सांगपाक सोदतां, जर तेगेले भुरगे मरतले आशिल्ले म्हणटाले नाजाल्यार जीव दितले म्हणटाले, ते भुरग्याक एक कसली देख दिता, हे पयशे जमोवपाची देख दिता काय धाकटे भुरग्याक, हो विचार ताणें कित्याक केलो ना। म्हाका दिसता हे पुजा नायक आसा पळय न्ही, ते स्वता खड्डो खणटा, मोठो खड्डो तेणें खणला, त्या खड्ड्यान ते पडपाचें आसा आनी ते कशें वयर सरपाना। तेणें खरें तर सुदीन ढवळीकराचेर विचार करता आरोप करता आसतना विचार करपाक जाय आशिल्लो की हे देव मनशाचेर जेन्ना तो विचार करता आरोप करता तर ताजो अंत लागीं आसा। त्याच बरोबर म्हाज्या म्हायती प्रमाणे पुजा नायक खंयच्या तरी पार्टीचे CM कॅन्डिडेट म्हणून जावपाचें म्हणून एक सोशल मिडियान हांवें आयकल्लें CM कॅन्डिडेट, कित्याक त्याच पार्टीचो एकटो मनीस तेजो कितें बुरको काडटालो सकयल, उलय मगो तूं फाटल्यान तेका चिमटे काडटालो, हें करतालो, उलय करता प्रॉम्प्ट करतालो, तेजे वयल्यान हे अमीत 2-3 उरले 6 जाण, हे 6 जाणांचे नांव जप्त करून तेजे तोंडांतल्यान येतलें अशें म्हाका सर दिसता। आमी ह्या वक्तव्याचो आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन हांव मॅनेजींग कमिटी म्हणून तेंचो धिक्कार करता, कंडेम केला। आमी ऑलरेडी मिटिंगेक कंडेम केल्लें आसा। त्याच बरोबर म्हाका दिसता एक म्हण आसा, आप आप भटामत्यार थाप म्हणून एक आसा, तशीच म्हाजी हेजे फुडें वयता हांव, आप आप ह्या पुजामत्यार थाप अशी ही गोश्ट जावपाची आसा। पुजार हेजेर अवश्य विचार करचो, कित्याक हे लोक सगळे फाटीं सरतले। कारण हे लोक आसा पळय तेंचेर म्हाका दिसता फाटीं सान तेणें CMाचे बायलेचे मॅडमीचें नांव हितून घेताले आनी CMाचे बायलेन हे मनशाचेर FIR केल्लो असो म्हणून आयकलां हांवें, आनी तेकाच लागून हे आमचे सुदीन ढवळीकराक टार्गेट करपाक सोदता काय कितें हो विचार प्रत्येकाच्या मनान जाल्लो आसा। तेन्ना जाता तितले बेगीन हांव देवा कडेन मागता हेजो सक्सेस लागलो आनी जशें हांगा घराणें घातलां तांकां हांगासर वदयत हांगासर घेवन या की सुदीन ढवळीकराचेर जो आमी आरोप केलो तो संपूर्ण चुकीचो आसा। आमकां मडकय मतदारसंघाक सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमकां तेजेर विश्वास आसा आनी आमी तेजेर वील स्टँड बाय हिम ऑलवेज।